मुखेल व्हड हें मोज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां भावात आसा। नियाळाक आदार एक 7 वर्सांचें चेडूं भुरगें रिणा विमानान गोंयच्यान मुंबय वेतालें। अकस्मात वादळ मोडाक फुडो करतना विमान आखें हालपाक लागलें। तेन्ना सगळे प्रवासी भियेतात आनी मागणें करीत लागतात, पूण रिणा आपलो ताप घेवन मुवी पळयत आसता। तेन्ना कुशीन बसलोली अस्तरी ताका सांगता, बाय मागणें कर। पूण त्या वेळार रिणाचो जबाब आयकून ती अजाप जाता। तें म्हणटा, म्हजो दाडा विमान चलयता आनी देव सदांच ताच्या सांगाता आसता। आमी सुरक्षीत पावतलीं, भियेनाका। हो आमकां एक व्हड नमुनो। हे भशेन आमचे भावात आसूंक गरज। जेजू आमच्या जिविताचो माज जावं दी आनी आमचें आख्खें जिवीत ताच्या हातांत घालुया। ताच्या उजवाडांत आमकां कोणाचीच भिरांत ना आनी आमी कसलेय परिस्थितीक फुडो करूंक शकतात। आनी जेजू आमकां केन्नाच सांडचो ना, सदांच आमच्या सांगाता आसा। तर आमची मागणी आमी बापाक उबारता तेन्ना ती उक्तेपणी भावातान जावं दी आनी आमकां फावो तें आमचो सोवेसपोर आमकां दितलोच। म्हजो थाराव जेजू सदांच म्हज्या सांगाता आसा आनी हांव ताचेच उजवाडान चलतलें।